Hello everyone, you're watching RDS Goa's News Bulletin with me, Shahin Bepari. To begin with, let's take a look on the headlines. Along with the country, all 12 talukas of Goa participated in Run for Unity rally. If not government, then who will solve the issue of Mayam? Kashinath Mahek. And Akhil Gomatak Marathi Sahitya Sammelan was inaugurated at the hands of Speaker Rajendra Arlekar. Now the news in detail. All the religion people have to come together as we all belong to the same country, said Chief Minister Manohar Parrikar. He was speaking at the Run for Unity program organized for creating awareness about the Statue of Unity of Sardar Vallabhbhai Patel at Gujarat and to give a message of One India, Incredible India. The aim of this program was to inform all the people work done by Sardar Vallabhbhai Patel, he added. Along with the whole country, all the 12 talukas also participated in this Run for Unity program. Sanjay Munoli reports from Panji for RDS Goa. सरदार पटेल जे देशात स्वातंत्र्य मेळटकच रोखडेच गेले आमकां सोडून तांच्यांनी ह्या देशा खातीर खूब केला. 182 मिटराचो पुतळो जो जगान सगळ्यात व्हडलो पुतळो आसा आनी पुतळ्याचो विशय हो फक्त सिंबॉलीक आसा. देश आयज अशा एका हाचेर आसा की ज्या जाग्यार काही शक्ती देशाची फाळणी आणि कुडके करून सोदता. तुम्ही बातम्यो वाचता आसतले बिहारान माओवादी नक्सलाइट मुवमेंटान कितले लोक मेले ते. आमी सगळे भारतीय आसात, तो मागीर हिंदू आसूं, कॅथलीक आसूं, मुस्लीम आसूं, आमी ह्या देशा बरोबर आमचे नाते लागता. हे सांगपाची आयज गरज आसा, हे फुडें हाडपाची गरज आसा. आनी सरदार पटेलाचो विशय म्हाका दिसता ह्या विशया बरोबर सारको निगडीत जाता. ज्याने देश एकत्र केलो ताज्या यादीन आयज आमी परत एकदा रन फॉर युनिटी देश एकत्र करपा खातीर थोडोसो एक्सरसाइज करपाचो कार्यक्रम करपाक उद्यम करपाक आसा. Mayam Bhu Vimochan Kriti Samiti condemns the statement done by Chief Minister Manohar Parrikar on the issue of Mayam. Mayam Bhu Vimochan Kriti Samiti convener Kashinath Mahekar have showed deep reinstatement on the announcement of Chief Minister that it is very difficult to solve the issue of Mayam. It was assured by Chief Minister during the election that if I come into power, then this problem will be solved within 3 months. And now, why it is so difficult, he added. He even questioned that if not government, then who will solve this Mayam issue. आज आमकां उपोशणाचो आमचो 6 दीस आसा. मयम मुक्ती खातीर 10 तारखेच्यान आमी मयेकार हांगासर उपोशणाक बसलेले आसा. सरकाराक आमी विनंती करतात की तुमी जे 19 तारखेक मयाचो प्रश्न सोडयता म्हणून जे आश्वासन दिल्लेलें आसा त्या आश्वासनाची पूर्तता करात. काल एका वर्तमानपत्रान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर यांचं स्टेटमेंट येयल्लो आसा. हो स्टेटमेंट वाचून आज मयेकारांमध्ये गोंधळ निर्माण जाल्लो आसा. ते एके वाटेन म्हणटा की आपण हो प्रश्न सोडयता म्हणून सांगूं नासले, भितरसून सोल्युशन मयेकारांक दिता म्हणून सांगलेलें. दुसरे वाटेन सांगतात ते हो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न अत्यंत जटील आसा, सोडपाक अत्यंत कठीण आसा. विधानसभेन तुम्ही मयेकारांक उतर दिल्लेलें आसा की मयाचो प्रश्न आपण सोडयता म्हणून. विधानसभेन दिल्लें उतर तुम्ही पाळात. दुसरें हो प्रश्न कठीण आसा म्हणपाक आतांच तुमकां कळ्ळें हो प्रश्न कठीण आसा म्हणून सांगपाक. ज्या वेळेर आमचें हें आंदोलन चलतालें त्या वेळाचेर तुमी विरोधी बाकाचेर बसलेले आनी विरोधी बाकार बसून मयेकारांक तुमी त्या वेळाचेर सपोर्ट केल्लो आनी आपूण सत्तेचेर जाल्यार 3 म्हयन्या भितर हो प्रश्न सोडयता म्हणून सांगलेलो. मागीर त्या वेळाचेर तुमकां कळनासलें की हो प्रश्न कठीण आसा म्हणून. आमच्या माहितीन हो प्रश्न कांयच कठीण ना. एका धपक्यान हो प्रश्न सोडूं येता, फक्त राजकीय इच्छा शक्ती जाय. काल तेंच्यांनी जे विधान केलेलें आसा हे विधान मयेकारांक अत्यंत दुखदायी आसा. आज आमच्या उपोशणाचो 6 दीस. पर्रीकार सरकाराचेर आमी खूब भरोसो दवरलेलो आनी हो प्रश्न आपल्या वचना प्रमाणे तो सोडतलो अशी आशा धरलेली.
पासून ज्या दिसा पासून हांगा सुरवात जाल्या त्या दिसा पासूनच आमकां तेणी नर्वस केल्या. पेपराचेर ते स्टेटमेंट दिवपाक सुरवात केल्या. ते स्टेटमेंट वाचल्या उपरांत हो राज्यकर्तो काय कोण ते आमकां कांयच समजना. तो अशा तरेचे स्टेटमेंट करता, एकाचें तो सारकें उत्तर दिवंक शकना. आमी ताका जर स्पश्ट आमच्या फुडें आयलो जाल्यार त्या सगळ्या तेच्या स्टेटमेंटाचेर ताका निरुत्तर करूंक शकता, तेजें उत्तर तेणी दिवचें. तो एके वाटेन म्हणटा जमीन मयाची ही कोविंदादीची, दुसरे वाटेन म्हणटा हेजो मालक पुर्तुगालाक आसा, आनी म्हणटा कस्टोडियन हो प्रश्न सोडयतलो भाटकार अशें नांव घालून. कितल्या तरांनी उलयता तो. मयाकारान तो फटोवंक सोदता काय कितें असो आमकां दुबाव येता. Speaker Rajendra Arlekar inaugurated the third Akhil Gomantak Marathi Sahitya Sammelan organized by Gomantak Marathi Academy in association with the Director of Goa State Official Language Department at Radhakrishna Muralidhar Sansthan, Sanklem on Saturday. Liturist Baba Band, Deputy Speaker Anand Sheth, Director of Goa State Official Language Department Dr. Prakash Wazrikar and other dignitaries were present. अनेक वर्षापासून आपल्याकडे साहित्य निर्मिती होते. साहित्य निर्मिती म्हणजे आपण केवळ या आपल्या प्रदेशात पोर्तुगीजांनी आपले पाय ठेवले आणि इथे आपल्याला सगळ्यांना गुलाम केलं तेव्हापासून जी साहित्य निर्मिती नाही, त्याही आधीपासून आपण सगळ्यांनी साहित्याचा अनुभव घेतलेला आहे. गोव्यातल्या अशा सगळ्या अनेक वर्षांच्या साहित्य निर्मितीचा आज आपल्या सगळ्यांना आस्वाद घेता येतो, ही अत्यंत जमेची बाजू आपल्या बाजूने आहे. कारण हे अनेक वर्षांचं साहित्य मध्यंतरीच्या काळात कुठेतरी लुप्त झालं की काय अशा पद्धतीचा एक विचार सगळीकडे येत असतानाच हे सगळं साहित्य आज आपल्याला वेगवेगळ्या माध्यमांच्या द्वारे आपल्या समोर येत असतं. आपल्या गोव्यातला इतिहास जो आहे खूप समृद्ध आहे. इतिहासात अनेक चुकीच्या गोष्टी घडलेल्या असतील. इतिहासात आपण काही वेळा पराभवही पत्करलेला असेल. इतिहासाच्या वेळी आपण पराभव घेतला, पराजय घेतला, तसा जयही घेतलेला आहे. परंतु इतिहास पराभवाचा जरी असला काही प्रमाणात तरी तो पराक्रमाचा नव्हता असं नाही, तो पराक्रमाचा होता. अशा या इतिहासाचं साहित्यात प्रतिबिंब उठणार आहे की नाही असा प्रश्न मला नेहमी पडत असतो. संस्कृती जी आहे ती संस्कृती आपल्या समाजाचं अधिष्ठान आहे आणि हे अधिष्ठान म्हणजे या अधिष्ठानात आणि आमच्या भाषा या अधिष्ठानाच्या पायीक आहेत. सर्व भाषा त्याच्यामध्ये भाषांची जननी म्हटली तर संस्कृत भाषा आणि त्याचबरोबर इतर सर्व भारतीय भाषा ज्यांच्यामध्ये एक प्रगल्भतेचा विचार, एक वैभवशाली परंपरा ज्या भाषामध्ये आहे, या भाषांच्या उद्धारासाठी आपण झटत असतो आणि ते हा जो विचार जो आहे तो साहित्य संमेलनातून पुढे नेत असतो. अनेक विचारवंत साहित्यिक, कवी, संगीतकार यामध्ये भर घालत असतात. More news will follow after a short commercial break. जी फुलां काल देवाच्या पायाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar.
a well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Porcelain, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. अल्लाह मालिक. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Looking at the state of KPM Garden, it clearly illustrates the example of corruption, alleged local social worker Neville DeCosta. There is no facility for children to play, no drinking water facilities, and fountains which are in not functioning condition, he added. It even shows that local MLA has showed a blind eye on this. Eknath Kherekar reports from KPM for RDX Goa. गार्डन प्रोजेक्टाचे पयले 1,90,00,000 गार्डन आहे. पयल्या खरोखर अशें दिसपाक तर येना. हेर तुमकां गव्हर्मेंट अशें सांगपाक शकता. केपें गार्डन हें एक करप्शनाचें एग्जाम्पल केप्यां जावन गेल्लें आसा. हेजेर कमीत कमी 2 करोड मोडली म्हणटा, पूण ह्या गार्डना पळयली जायत एक सादो मनीस पासून सांगतलो की हांगा कितले पयशे मोडल्या जाय ते. हांगा पळयली जायत जाल्यार हें गार्डन म्हणटा, पूण गार्डनाक ल्हान भुरग्यांक खेळपा सारकी एक वस्तू सारकी ना. आता हांगा झोपाळे आसा, झोपाळे मोडल्या. We have contributed towards the development of Vasco Police Ground, said businessman Narayan Bandekar. He was speaking after inaugurating the Vasco Police Ground. ग्राउंड पोलिसीचो आहा तो आमी करून दिवचो. त्याच्यानंतर हांवें रोखडेच इन्स्पेक्शन केलें आनी रोखडेच ओके दिले. हो ग्राउंड जावचो, पुलीस फिट उरची. खूब घाण आशिल्ली हांगा, ताच्या खातीर हेल्थ कंडिशनूय पुलीस ऑपरेट करता हांगासून. तांकांय काय प्रॉब्लेम फुडें जावचो ना. फिटनेस वाडचे आनी वास्कोचे आमचे जे पुलीस जे आमकां संरक्षण दिता ते मोर एफिशियंट जावचे. आनी बेस्ट ऑफ लक to all the police officials and the staff of the police and their family. Thank you.
गेल्या आतां कित्येक वर्सां आमी पळयता की हो ग्रावंड हांगा आज ग्रावंड जाला पूण हांगा एक खूब झाडां वाडिल्लीं, हांगा रेबट जाल्लें, लोक हांगा कचरो उडयताले आनी परिस्थिती अशी आशिल्ली की पांय पसून दवरपा नाशिल्ले आनी तातूंत मच्छरूय वाडटाले, तांकां लोक हांगा रावपाचे आसा तांकां मच्छरांचोय त्रास जातालो, मलेरिया डेंग्यू तर आसतालीच आनी तें सगळें पळोवन आमी खुबदां विचार केलो की हो ग्रावंड डेव्हलप करचो म्हणून पूण फायनान्शियली पयशे चड लागिल्ल्या कारणान आमचे कडेन फंड्स नाशिल्ल्या कारणान तो तसोच उरलो. आमी जेन्ना हो प्रपोजल हांवें नानाबाबा कडेन व्हेलो आनी म्हाका गर्व दिसता सांगपाक की एकूच इंडस्ट्रियलिस्ट असो आसा की वास्को भितर खंयचेंय काम बरें सांगलें जाल्यार करता. ताजे कडेन प्रपोजल घाल्लेच कडेन ताणें आमचो तो एक्सेप्ट केलो. More news will follow after a short commercial break. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also one-up lounge bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji. Uncle's Kitchen and one-up lounge bar. म्हाका एक सांग, ती गरम आसा? हय. खऱ्यांनीच गरम आसा? हय. जाल्यार अशें कर, तिच्या हाजे तकलेर वतय. एक मरे बरी जर्सी गाय आशिल्ली, तिका पळयतना दिसतालें की हिका शुअर 25 लिटर तरी दूध मेळटालें म्हणून. मागीर प्रिन्साक तें आवडलें ना पळयतकीर प्रिन्स तिचे फुड्यान गेलो आनी तिका बरो हात घातलो. हात घालनाका त्या गायन तेजेर अशी खड घातली आणि तिवूय बीन असले जाग्यार. रोकडेच तुमच्या मुखार येता येवकार आमी गोंयकार RDX चॅनलाचेर. सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन
येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Welcome back. All the development work of Aldona constituency will be completed soon, said Aldona MLA Glenn Tiklu. He was speaking after initiating the work of installing pavers at Pomburfa area by spending 25 lakhs rupees. Gautam Shirokar reports from Aldona for RDS Goa. उद्घाटन केले आसा आमचे पोंबुर्फाच्या गांवान हे पर्टिक्युलर वॉर्डान आमी इंटरलॉकिंग पेवर्स काम कमी जातले कित्याक हांगा लोकांक पयलीं खूब त्रास जाल्ले आसा कित्याक पावसान लोकांक चड त्रास जाता आनी इंटरलॉकिंग पेल्स आमी घातले ते रिप्लेसिंग देम वीथ चॅकर्ड टायल्स. पयलीं आमी चॅकर्ड टायल घालतली त्या वर्सां कित्याक तो एक व्हडलो म्हजो इलेक्शना पयल्यान सगळे ते काडपाक जाय आनी ह्या फाटी हांव ते काडटलो फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आय बी गोइंग फॉर इंटरलॉकिंग ऑर मे बी वेर इट इज एक्झिस्टिंग आय बी पुटिंग द मुरास with damur so that people do not fall. And moreover today they are having a job worth almost about 25 lakhs in different areas where interlocking non-slippery trails will be put by the contractor. आमच्या माननीय आमदाराच्या हस्तुके हे इंटरलॉकिंग पेवर्स घालपाचें हांगासर काम सुरवात जाल्लें आसा. जवळ 25 लाखाचो टोटल टेंडर आसा. पोंबुर्फा ज्युरिस्डिक्शनान वेरियस ज्यो हे आसा बारीक बारीक लेन्स ज्यो आसा तेजेर एक काम सुरू जातलें रोखडेंच आनी तशेंच जे आनी बाकीचे डेव्हलपमेंटल जे प्रोजेक्ट आसा ते लो इम्प्लिमेंट जायत वयतले. थोडो टायम आमकां लागलो कित्याक गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस आसा ती फायल घालून ती प्रोसेस करप एप्रुवल एंट्रींग ताका थोडो टायम लागता आनी आतां लोकांचे नदरेक येयल्लें आसतलें की जे डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा पळय ती हळू हळू आतां पेस घेत आसा. Saklim Ravindra Bhavan will be inaugurated on 16 January at the hands of Chief Minister Manohar Parrikar, informed Saklim MLA Pramod Sawant. Art and Culture Minister Dayanand Mandrekar, Deputy Speaker and other dignitaries will be present on this occasion, he added. Sudesh Mayekar reports for RDS Goa. भवन साखळे लोकांची जेच्या कडेन उत्सुकता लागलेली रवींद्र भवन साखळेंतले प्रोजेक्ट केन्ना कंप्लीट जातलो काय म्हणून तो प्रोजेक्ट जो आसा तो GSIDCन कंप्लीट केल्लो आसा आनी डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर हांच्या वतीन आमी येता त्या 16 डिसेंबरा दीस ह्या प्रोजेक्टाचें लोकार्पण करपाचें आसा. टोटल प्रोजेक्ट जो आसा तसो मुळा कॉस्ट जो आशिल्लो हेजो एक्चुअली 35 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो बट टायम पिरियड लॉंग जाल्ल्या कारणान हेजो प्रोजेक्ट जो आसा 46 क्रोर्सचेर पावल्लो आसा आनी एट प्रेजेंट म्हणटा तशें सगळें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. एक ऑडिटोरियम परत ओपन थिएटर्स आनी ट्रेनिंग रूम्स अशा वेगवेगळ्या लोकांक सत्तरी आनी दिवचले तालुक्यांतल्या लोकांक सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवपा खातीर रवींद्र भवन जें आसा तें तयार जाल्लें आसा. उक्तावण जाल्या उपरांत हाजेर कमिटी जी आसा ही रोखडीच एका म्हयन्या उपरांत हाजेर कमिटी सेट जातली आनी तेज्या उपरांत रवींद्र भवनाचो पुराय कामकाज कशें चलचें हाजेर जशें रवींद्र भवन मडगांव कला अकादमी पणजी चलता त्याच धर्तीचेर रवींद्र भवन साखळे हो एक बऱ्यापैकी प्रोजेक्ट जो आसा हो लोकां खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे लोकार्पण करीत आसा आनी खूब खोस भोगता ह्या भागाचो आमदार म्हणून आमी लोकांक बऱ्यो आर्ट एंड कल्चर किंवा बरें आर्ट जे आसा लोकांक परफॉर्म करपाक मेळटले लोकांक नाटकां पळोवपाक मेळटले अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हांगासर करपाक मेळटले. Before we wind up, here's a recap of the headlines. Along with the country, all 12 talukas of Goa participated in Run for Unity rally. If not government, then who will solve the issue of Mayam? Kashinath Maik. And Akhil Gomatak Marathi Sahitya Sammelan was inaugurated at the hands of Speaker Rajendra Arlekar. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDS Goa. You can also watch the news on www.rdsgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.